सरपंच। आज नव्या वर्साचो दुसरो दीस, त्या खातीर ह्या नव्या वर्साच्यो सगळ्यांक तुमकां तशेंच तुमच्या माध्यमांतल्यान गोंयभरच्या सगळ्या लोकांक म्हजी हुनुनीत वरवीं हें नवें वर्स नक्कीच नवीन नवीन गोश्टी आमकां शिकयतले, त्याच बरोबर वेगवेगळ्या वाठारांत वचून एक बरो संवाद लोकां बरोबर करपाक एक ऑपॉर्च्युनिटी दिली। आनी त्याच माध्यमांतल्यान एक नव्या वर्साक एक वेगळो उपक्रम घेवन किंवा एक वेगळी संकल्पना घेवन आमी मडकय मतदारसंघात 6 पंचायती आनी जिल्हा पंचायत, त्याच बरोबर माधवराव ढवळीकर चॅरिटेबल ट्रस्ट यांच्या माध्यमांतल्यान एक विशय हाडलो की गोंय स्वतंत्र करप आनी मुक्ती मेळ्या नंतर जे शिक्षणाची गंगा आमचे स्वर्गीय भाऊसाहेब बांदोडकर आसत किंवा इतर क्षेत्रांत वेगवेगळ्या लोकांनी कार्य केलें, आनी खास करून शिक्षण क्षेत्रांत जे टिचर्स आयले किंवा डॉक्टर्स त्या वेळार घडले आनी त्यांनी आज समाजाक भरपूर योगदान दिलां, भरपूर कार्य केलां आनी तांकां एक योग्य मान दिवचो, योग्य स्थान दिवचें ह्या हेतूंतल्यान आमी एक संकल्पना घेतली की 6 पंचायतीन अशे जे मनीस आसा, अशे जे व्यक्ती आसा तांचो सत्कार जावचो आनी हो सत्कार आमचे माननीय मंत्री, गोंय राज्याचे वीज मंत्री, आमचे आमदार सुनील ढवळीकर यांच्या हस्ते करपाचो सगळ्यांचो एक मनोदय जालो आनी त्या हेतूंतल्यान आमी हे कार्यक्रम आंखपाक सुरवात केली। आनी ताची सुरवात बांदोड्या पंचायतीक येत्या त्या 5 तारखेक जातली, जो बांदोड्या पंचायत लेवल आसतलो। हातून जे रिटायर्ड टिचर्स आसा, डॉक्टर्स, एडवोकेट्स, मागीर नामांकीत अशे नॅशनल लेवलार स्पोर्ट्सान काम केल्ले अशे वेगवेगळे बांदोड्या पंचायतीचे हांचो सत्कार जातलो। त्याच बरोबर फुडें 6 पंचायतीन हे कार्यक्रम आमचे जातले। हे सगळें करता आसतनाच दुसरो एक भाग म्हणजे आमचे पंच आनी एक सरपंच, एक उपसरपंच, झेडपी ह्यांनी भरपूर योगदान आमच्या सगळ्या गांवच्या उदरगती खातीर दिलां आनी तांचोय एक भोवमान करचो, सत्कार करचो ह्या हेतूंतल्यान ह्या एका संकल्पनेन तांचोय सत्कार करपाचो आमचो मनोदय आसा। आनी वेगवेगळे कार्यक्रम प्रत्येक पंचायतीन येत्या त्या 2 ते 3 म्हयन्यांत आमचे जातले। बाकीच्या पंचायतीन जशें जशें जाता ताचो प्रसार माध्यमांतल्यान तुमच्या पर्यंत, त्याच बरोबर लोकां पर्यंत पावोवपाचो जो प्रयत्न आसतलो। म्हणून येत्या त्या 5 तारखेक हो पयलो कार्यक्रम आसा तो आमचे जे माजी आमदार आनी एक बरे शिक्षक रोहिदास नायक सर यांच्या अध्यक्षते खाली हो पयलो कार्यक्रम जातलो, जातून आमचे आमदारूय उपस्थित आसतले, त्याच बरोबर सगळे सरपंच आसतले आनी बांदोड्या पंचायतीचे पंच यांच्या माध्यमांतल्यान हो प्रोग्राम जातलो। सांजे 5 वरांचेर ह्या प्रोग्रामाची सुरवात जातली। तातूंत मुख्य आमचो एकूच उद्देश आसा की जे व्यक्ती बांदोड्या पंचायतीन आसत किंवा बांदोड्या पंचायतीन जल्मल्ले आनी ज्यांनी समाजा खातीर बरें कार्य केलां, ते डॉक्टर आसत, टिचर्स आसत, एडवोकेट्स आसत किंवा स्पोर्ट्स आनी कल्चरल क्षेत्रांत अशा व्यक्तींक तांचो सत्कार जातलो। त्या खातीर 5 वरांचेर हेची सुरवात जातली। पयलीं एक ल्हानसो फॉर्मल इनॉग्रेशन आमच्या आमदाराच्या हस्ते आनी रोहिदास नायक सर यांच्या उपस्थितीन एक फॉर्मल इनॉग्रेशन जातलें आनी त्या नंतर हो सत्कार समारंभ चालू जातलो। सगळ्या म्हज्या बांदोड्या पंचायतीचे खास करून बंधू भगिनीक एक विनंती आसा की तुमी मोठ्या संख्येन ह्या कार्यक्रमाक उपस्थिती लावची, कारण आज बांदोड्या पंचायत क्षेत्रांत जे कितें कार्य जालां आसत किंवा जी कितें उदरगत जाले आसत तातूंत ह्या सगळ्या व्यक्तींचो खूब मोलाचो वांटो आसा आनी तांकां एक योग्य स्थान आनी योग्य मान दिवपाचो प्रयत्न जशें पंचायत करता तशेंच सगळ्या लोकांकूय म्हजी विनंती आसा की तुमी थंय उपस्थिती रावन त्या सगळ्या कार्यक्रमाक मोठी शोभा हाडची अशी विनंती करता। आनी परत एकदां तुमकां सगळ्यांक आयच्या नव्या वर्साच्यो हुनुनीत वरवीं दिता। बांदोडा वाठारांत तशें मडकय सगळे पंचायतीचे वाठाराचे सगळो
पंचायती जे आमचे टिचर्स, इंजिनियर्स, डॉक्टर्स, ॲडवोकेट यांचे आम्ही फेलिसिटेट करतात. तेजे लागून आमी प्रेस कॉन्फरन्स घेतली आनी हे प्रेस कॉन्फरन्साक आमकां लाभलेले आसा आमचे गोंय राज्याचे पावर मिनिस्टर तशेंच मडकयचे आमदार माननीय श्री सुदीन ढवळीकर हेचे सुपूत मारुती ढवळीकर तशेंच आमचे जिल्हा पंचायत सदस्य गणपत नायक चवय पंचायतीचे सरपंच आनी जमिल्ले सगळे पंच मडकय वाठाराचे. हो आमचो उद्देश आसा की आमचे गोंय स्वतंत्र मुक्ती जाले नंतर जे आमचे गोंयचे नामांकीत असे टिचर्स, प्रोफेसर्स, ॲडवोकेट, डॉक्टर ते टायमार शिकून जाल्ले ते आयज आमचे गोंयचे उदरगतीक तेंचो हातभार आसा तेंचे सत्कार आमी करपाचे आसा. हे सत्काराक लागून आमी ही प्रेस कॉन्फरन्स घेतलेली आसा. हांव नितीन बाबा कडेन मागता की फुडें जर तेणें सामावान इतर सगळं ब्रीफ करता. म्हाका दिसता गोंयभरांत सुद्दां पयल्याच फावटी येद्या व्हडल्या स्तराचेर हो कार्यक्रम जातलो. पयलीं आमी मडकय मतदारसंघात सगळो करपाचो थारायला आनी फुडें मागीर जशें जशें प्रयत्न आसतलो की वेगवेगळ्या क्षेत्रांत म्हणजे जशी आमचे मडकय आसत तशें भायरूय बरे बरे व्यक्तीन ज्यांनी काम केलां तांकां योग्य सत्कार करून तांचो मान दिवपाचो प्रयत्न आमचो आसतलो. प्रत्येक पंचायत वायज आसतलो. पयलीं मानोड्या पंचायतीन त्यानंतर वेगवेगळे सगळे पंचायती बसून आमी डेट्स थारायतले आनी जशें जशें जाता तशें तुमच्या पर्यंतूय तो कार्यक्रम पावयतले.